पुलिस स्टेशनाक न्ही हे सगळे खरें म्हणून जालें न्ही जागो पळयला तुमी आमी ओल्ड गोवा पुलिस स्टेशनार आसा आनी ओल्ड गोवा पुलिस स्टेशनाच्या फाटल्यान हो जागो देवाचे कृपेन भरपूर आसा बरो पण कितें सांगतलें हांगासर खुबश्यो अश्यो गजाली आसा जेणे करून पुलिसांक बरे भशेन बेनिफीट हांगासर ना। तुमी पळयल्यार रस्तो हांगासर कितें करता हे आतां हे पळया जागो आसा थंयसर मूर्त आजून घालूंक ना आनी हे अशें सगळे दवरलेले आहा कोणाचे हे पळया हे लोकांक येवपाकूय बरें आहा पार्किंगूय देवाचे कृपेन बरें आहा पण हेतून कितें आसा खबर आहा ह्या पुलिसांचे आमी बारीकशे अशें लक्ष घातले जाल्यार हांकां खंय तरी न्हिदपाक उठपाक जागो हांकां ना। म्हणजे पुरो जालें जाल्यार एखादो डायबिटीजचो मनीस आसतलो एखादो कसो तरी मनीस आसता थकाव आसता दीसभर वतान रावले उपरांत त्या मनशाक दिसता की आपल्यान खंय तरी मातशें आड पडचें तांकां बिरेक कांय दवरूंक ना वायट दिसता। अजून कांय म्हूर्त लागना हेंच्या पुलीस स्टेशना वयलो हेंचो पुलीस स्टेशना वयलो म्हूर्त लागना दुसरें पुलीस स्टेशन बांदपाक। आतां नोयेना बी येयली हे पळया हे सगळे खटा सगळे हे जाल्ले आसा आवाज येता सगळे पळया। आतां म्हाका दिसता ते ओल्ड गोवाचे 3 तारखेक फेस्त आहा ते आनी तेच्या पयलीं नोयेना आसा तेन्ना बी सारकें करतले काय कितें। जागो अशी परफेक्ट आसा पुलीस स्टेशनाक लागून जागो परफेक्ट पण फायदो कांय ना हांगा बेरेक जेन्ना ना कितें म्हणपाचें। आज आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार येयली कितें कंप्लेन कोणाची आसलेली म्हणून हांगा तुमकां खबर आसा न्ही 1 वर्स जालें हे जेन्ना आमच्या गोंयचे सायबाचे जे उत्सव आसलेलो जे तेजे फेस्त आसले त्या वेळार न्ही हांगा खुबशे बरें काम केल्लें आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान करोडोनी पयसो मोडलो सगळें बरें केलें। आतां हांगासर खरें म्हणलें जाल्यार रस्तो बरोबर ना पुलिसांक ते पुलीस स्टेशन ओल्ड पुलीस स्टेशन आसा पळय ते तुमकां दाखयतलेत आमी ते ओल्ड पुलीस स्टेशनासून काडून तांकां हांगा हाडले। हांगा खरें तरी इमर्जन्सी कलेक्टरान DG बी बसपाक लागून हो रूम केलो ते ओल्ड पुलीस स्टेशन सारकें रिपेर करता जावं नवें बांदता म्हणून तांकां हांगा हाडून वयले। हांगा न्ही सगळे गजाली बऱ्यो आसा एकाच रुमान सगळे ऑफिस प्रत्येक हवालदारूय थंय PC थंय लेडीज पुलीसूय थंय PSI थंय असले हेंचे गजाली PSIंक वेगळो रूम ना मागीर चेडवांक हांगा बेरेक धाकटो तसो आसा तेवटेन बेरेक आसा तेवटेन आनी दादल्यांक म्हणटा तो विश्रांती घर आसपाक जाय न्ही दादल्यांची विश्रांती घर कांय ना बेरेक तांकां ना। म्हणजे समजा एखादो पुलीस रातचे 12 जर ड्युटी आहा तो बेगीन येता 7-8 घरा कडेन जेयता आनी तो हांगा येता 2 वरां बेश्टोच आड पडटलो म्हणल्यार ताका न्हिदपाक एक खाट ना ती ही वेवस्था खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान करपाक जाय। आतां जेन्ना नोयेना फुडल्या म्हयन्यान चालू जातले त्या वेळार कितें गडबड करतले तरी काय जातले काय हे आमचो विचार आसा। हांगा आमी पळयले की जे पुलीस आसा ते सबंद दीस आनी बसोनूच रावतात जेन्ना अशें कोणाक डायबिटी आसता कोणाक हार्टाचो प्रॉब्लेम आसता कोणाक बरो नासता कोणाक कितें एक आड पडपाक लागून कितें तरी एक जागो तांकां जाय। पुलीस ते शेवटी मनीस ते तांकां खंय तरी अशें दिसता की मातशें रेस्ट घेवचें म्हणून जाल्यार ते रेस्ट घेवपाक मेळपाक जाय। तुमकां खबर आहा डायबिटी मनशाची कितें हालत जाता ती आनी हांकां चड करून न्ही हे वतान भितान रावल्या कारणान बेश्टी सबंद हो ट्युरिस्ट एरिया हांगासर लोक खंयसून येता आनी थंय पुलीस आसता सद्दां एक्सिडेंट जाता केन्ना भायल्या लोकांची गाडी गोंयच्या लोकांच्या गाडयेक लागता तसो आसा म्हणजे खुबशे इन्सिडेंट जे आसा ते कंटिन्यू चालूच आसता आनी अशा हेका लागून जर पुलिसांनी 1 वर बेश्टो आपूण खाटीर फाट टेकयतलो म्हटल्यार जाल्यार तांकां एक विश्रांती घर तांकां ना ती खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान करपाची गरज आसा। आतां 1 वर्स जालें तांकां हांगा तुमी कांयच बेनिफीट दिना आनी आतां परत गोंयच्या सायबाची फेस्त लागीं पावले मागीर परत करतले काय ना ते बी पळोवपाक जाय। आतां 1 वर्स जालें खरें म्हणलें जाल्यार हे असो रस्तो पळय आसा सगळे खडा जाल्ले आसा कांय तेजे बेनिफीट हे ना रस्त्याक घालता बेश्टो सादो मनीस सुद्दां जरी चलोन वयता जाल्यार तो आवाज येता आनी हे आसा ते फातर हालता ते सारकें करूंक जाय। हांकां विश्रांती घर जाय हांकां सगळीं हांगा काळजी कित्याक हे लोक स्पोर्ट जे लोक येता पळय हांगासर खुबूच लोक त्रासूय करता आनी जर जाता तितले बेगीन हे जे पुलीस स्टेशन आसा हे जाता तितले बेगीन तेंचे ओल्ड पुलीस स्टेशनार तुमी नवें पुलीस स्टेशन बांदता म्हणटा तर बांदा तरी ते फास्ट काम करा तरी। अरे ओल्ड गोवा 24 वरां लोक हांगासर येयत आसता आनी हेच जर पुलीस स्टेशन हांगासर जे पुलीस काम करतले तांकांच जर हांगा बेनिफीट ना जाल्यार फायदो कित्याक। आमचे रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हेंचे
पुलीस स्टेशन सारकें करचें म्हणून देव बरें एक पळयता हांगासर हे येद्दे व्हडले झाड आसा समजा हे वाड्यान बिड्यान कोसळोन जर हे जर पडले म्हणजे भितूर कितें पुलीस बी आसा पळय न्हू ते थंयच्या थंय खंय वचपाचें म्हणून हे चिता कितें आहा ती बंदोबस्त करा जाता इतले बेगीन हे झाडाचे पळयले हे हाल हे केन्नाय हे झाड रोखड्या रोखडे टक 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 करून मोडपाची हेजी हे जाता तेन्ना उपकार करून कितें आहा ते पुलीस स्टेशन जितले बेगीन बांदतले तितले बरें जातले ओल्ड गोवा ओल्ड पुलीस स्टेशन आहा पळय ओल्ड गोवाचे जे आतां नवे बांदपाक करतले म्हणून जे सांगला ते आतां पळया तेजी हालत ही अशी आहा पळयलें अजून हेजें कांय काम चालू करूंक ना आनी हे अशेंच उशें आहा तुमकां खबर आहा खरें म्हणून जाल्यार न्ही म्हत्वाचें म्हणजे हांगा हे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन हांगा म्हत्वाचें कित्याक हांगा ट्युरिस्ट लोक जायते येता कोणाची कसली कसली भानगड गोंयांत न्ही खरें म्हणून जाल्यार ह्यो दोन गजाली सामके शुअरिटीन जाय म्हणजे ती एक पुलीस स्टेशन दुसरें आसा तें हॉस्पिटल 108 पुलिसाचे 112 हे ज्यो गजाली आसा ह्यो म्हत्वाच्यो आसा आनी ह्या गजाली कडेन सरकारान खरें म्हणून जाल्यार लक्ष दिवपाचें पण हे पळय आतां तुमकां सांगलें न्हू थंय तांकां विश्रांती घर ना पुलिसांनी जर आरामूच करप ना मागीर लोकांचो मार खातात बाबडे ते आनी मागीर पुरो जाता तांकां सरकाराचें तेंचेर लक्ष ना जाल्यार लोकांचें आनी कितें लक्ष आसतलें सरकार न्हू नाका जाल्ले IIT खंयचे हे रेस 4 फॉर्म्युला रेस 4 असले सगळे हाडून न्ही झेत मारता पण पुलीस स्टेशन सारकें करूंक जाय ओल्ड गोवाचे ते कळना तांकां असले हे सरकारचे नखरे सरकाराचे तसले नखरे नाका जाल्ले हे नखरे सरकाराचे IIT हाडटा खंयचे 4 रेस हाडटा अरे पुलीस स्टेशन बी हे आसा ते पळया मरे गरजेचें कितें आहा ते पळयना नखरे करतात सगळे